अशें आयकता की तो काँग्रेसान भोंवसोंक शकता वा कितें बा म्हणून हांवें ते दिसा तुमच्या माध्यमांतल्यानूच आयकलेलें आसा पूण म्हाका सिरियसली हेजेर कांय खबर ना तुमकां तेकाच विचारचें पडटलें पूण फायनली तुमच्या पार्टी कलिगूय न्हू तो हय पार्टी कलीग तो तुवें ते दिसा ते हय, क्वेश्चन केल्लो सो तेन्ना पार्टी हांवें तो पळयल्लो कलीग आसा पूण ते हेजे आन्सर तुका हांव म्हाजे कडेन ना पूण तुका भिवपाची गरज ना ऑब्वियसली हांव आमच्या पार्टीचें कितें काम आसा म्हाजे पंचायत मेंबर्स म्हाजे कोण कार्यकर्ता तांकां लागून आमी काम आमचें चालूच आसा सो कोणी हांव येवं तुका फुडले जुलयान तुका एक हें करता 120 क्रोजाचें काम एक म्हयन्या भितर हांव तुका इनॉग्रेशन करता आमी सदांच उलयता पिलेन जें आमचें कम्युनिटी हॉल आसा तें ऑलरेडी टेंडर जालेलें आसा तुमी पेपराचेर पळयलां आसतलें 42 क्रोज हांवें आतां सांगलें तें WRE डिपार्टमेंटान अप्रूव जालेलें आसा आनी 42 क्रोज आमकां जो वयर फिल्टरेशन प्लांट आयला 15 MLD तोय आमचो अप्रूव जालेलो आसा सो तिनूय इनॉग्रेशन आमकां फुडल्या म्हयन्यांनी करपाक जाय आनी हाजो मॅक्झिमम फायदो आमची नेरूल पंचायत पिलेन पंचायत रेस मागीस पंचायत मॅक्झिमम फायदो जातलो सालिगांव सांगोळ्ळे सगळ्यांच्या उदकाचो इशू हो रिजॉल्व जातलो 350 करोडाचे पॉवर प्लांट जे आसा ते सुद्दां आमी ऑलमोस्ट काम म्हणजे टावर्स रेडी जावन गिरी सुद्दां क्रॉस जालेले आसा खंय थोडे फार्मर्साचे इशू आशिल्ले ते हांवें इंटरव्यून करून डिपार्टमेंटा कडेन तेंचे कडेन आमी रिजॉल्व केलेले आसा सो उदक आनी लायट हो मेजर इशू आशिल्लो 350 आमचो नवें सबस्टेशन जाता आनी 100% बिफोर फुडले इलेक्शन हांव तुमी म्हटलां तशें हेज्या पयलीं हांव सगळे ते जाग्यार घालून घेतलो सो कोणी येवं भिवपाची गरज ना तुका हय थँक्यू